नमस्कार. आयज हो व्हिडिओ सलाम करपा खातीर चिमलाकारांक चिमलारच्या दर एका मनशाक जे युनिटी मोला खातीर झगडटा, फाटले 15 दीस जाले उपोशणां करता आनी आपलो आवाज सरकारा मेरेन पावोवपाचो यत्न करता. त्या सगळ्यांक वालोर गोविंदबाब शिरोडकर, खोलकार आनी बाकीची पुराय टीम आनी सगळ्यांत म्हत्वाचे थंयची जी बायलां आशिल्लीं, थंयच्यो आमच्यो भयणी आशिल्ल्यो, ज्यो दुर्गा जाल्यो आहेत आनी तांचो जो आक्रमक पवित्र आशिल्लो पळय, त्या पवित्र्याक तुमकां नमन वंदन तुमकां. कारण खरें म्हटल्यार आयज प्रत्येक गांवांत जर अश्यो बायलो उठत आनी गांवचे उठत जाल्यार कोणाची कापास्ताद जावची ना आमच्या जमनींचेर, आमच्या उदकाचेर, आमचे जमीन हडप करपाचेर. मागीर तो मुख्यमंत्री आसूं, प्रधानमंत्री आसूं नाजाल्यार ताज्या व्हडलो कोणूय आसूं. कारण गांवांत आमी लोक हे सुप्रीम. आमकां कायद्यान, आमकां कॉन्स्टिट्युशनान आमकां अधिकार दिला. आमकां जाय ते जाय आनी नाका ते नाका म्हणपाचो. आयज तुमकां वालोर. आनी तो एक भूमशंकर म्हणून कोण तरी एकटो तो पंच आशिल्लो पळय, ते तशा पद्दतीचे भूमशंकर गांवांनी आसा. हेजे भायले घाटी येयल्या आनी आमच्या माथ्यार बसल्या आनी आमकां शाणपणां सांगता गोंयकारांक. आमी गोंयकारांनी ह्या भूमशंकरांच्यो, ह्या कुल्ल्यांच्यो दोके हड्ड्यार मोडटा पळय तशें मोडपाक जाय. कारण हो ज्या पद्दतीन व्हिडिओज करतालो आनी लोकांक चिथयतालो पळोवन राग येतालो, पूण उठपाक जाय आशिल्ले थंयचे लोक. ते उठले. आयज जर तो शंकर सापडलेलो जाल्यार शंकराचो भूमशंकर जातलो आसलो. आनी परत एक फावट हांव वालोर दिता तुमकां. तुमचो लढो असोच चालू आसुनी. तुमी 100% जैतिवंत जातले, कारण तुमी खरे आसा आनी तुमी एकजुटीन रावात. फूट घालपाक येत कोणूय जाल्यार तांकां फुडें घेवं नाका. आनी तुमच्या ह्या लढ्यात आमी तुमच्या बरोबर आसतले, पूण झगडचें पडटलें ते तुमकां. आनी गांवांनी अशे तरेचे पळय रिबेलो बाबान उलो मारला, तोच उलो गांवांतल्यान अशे तरेन पेठोनी आनी गोंय आमच्या जाणटेल्यांनी सांबाळा. ते आमकां परत आशिल्ले तशें मेळोनी. कारण चिंबला सारके जर लोक उठत जाल्यार कोणाची कापास्ताद ना आमचे गांव उद्ध्वस्त करपाक. तुमकां परत एक फावट सगळ्या बायलां भयणांक वालोर. तुमी दुर्गा. तुमकां नमन.